आणि निरंतर प्रकाश तिचे पांघर सस्ना सोविशे सर्वेश्वराधिकाला भय आणि निरंतर प्रकाश तिचे पांघर सस्नाचे बापा आमकां पटयता जेजू क्रिस्ताच्या आमले रगात आमच्या बदकाच्या परिपणा बसतो घालता जागृता बसतो जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे वडीलच्या बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे वसुदेव बापा आमकां पटयता जेजू क्रिस्ताच्या आमले रगात जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे वडीलच्या दिवशी काढता जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या काळीस म्हणजे तुझ्या काढण्यासारखे जेजू बड्या आणि कत्त्या काढण्याच्या विरोधी काढता सस्ना सोविशे सर्वेश्वराधिकाला भय आणि निरंतर प्रकाश तिचे पांघर सस्ना सोविशे सर्वेश्वराधिकाला भय आणि निरंतर प्रकाश तिचे पांघर राव जेजू तू मुझे
won't be there. सांज जो आमच्या वांजेलांतल्या वासप जेजू पुनर्जीवनपण आणि जिवीत जेजू येवन पावतना लाजराक फोंडान दवरून 4 दीस जाले म्हूण ताका कळीत जालें. बेतानिया जेरुजलेमाक पयस नसले सुमार 2 मैलां भितर आसले म्हणयेत शहराचे सबार जुदेव मार्ता आनी मोरयेक मेळोवन ताच्या भावाच्या मरणा उपरांत तांकां बुजोवंक म्हूण आयिल्ले. जेजू येता म्हूण आयकतच मार्ता ताका मेळोवंक फुडें सरून गेली पूण मोरी घरास रावली. जेजू पळोवन मार्तान म्हळें, सोम्या तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरतो नासलो, पूण आतां जाल्यार देवा लागचें तुवें मागलेलें सगळें देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका म्हळें, तुजो भाव जिवंत उरतलो. मार्ता समजिपात काम मागोच आनी आमकां तळणेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवारा. भगवंती मरे जावचे अमावपी हांगा तेरुणे तिका आता आनी आमच्या मरणाच्या कळया. भगवंती मरे जावचे अमावपी हांगा तेरुणे तिका आता आनी आमच्या मरणाच्या कळया. Bhagwan Maria Dawaj में माँ पियांगा तेरुने
Ataniam Chamurna Chaya. Manre Kupandre Sudije Sanata Sramita Dusre Manisre Forte Gustre Indiso. Bhagavad Maria Dachme Mahapiangata. Ataniam Chamurna Chaya. Manre Kupandre Sudije Sanata Sramita Dusre Manisre Forte Gustre Indiso. Bhagavad Maria Dachme Mahapiangata. Ataniam Chamurna Chaya. Manre Kupandre Sudije Sanata Sramita Dusre Manisre Forte Gustre Indiso. Bhagavad Maria Dachme Mahapiangata. Ataniam Chamurna Chaya. Namangre Kupandre Sudije Sanata Sramita Dusre Manisre Forte Gustre Indiso. Bhagavad Maria Dachme Mahapiangata Runetka. Ataniam Chamurna Chaya. Manre Kupandre Sudije Sanata Sramita Dusre Manisre Forte Gustre Indiso. Bhagavad Maria Dachme Mahapiangata. Bhagavad Maria Dachme Mahapiangata Runetka. Ataniam Chamurna Chaya. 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 Syadin Siddhatan Chadan Sarvadam. Jimpat Kantavosi Yemparacha Ujante Ampanivat Somestatmyam Sarthantu Jivapurti Chirodigas Asuryam Sarvesporati
आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कापत आमची आणि सगळ्या संसाराची कापत आमच्या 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 आणि सगळ्या संसाराची आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कापत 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 Aspetta calcanicas, da cursar giorno, melo andakan, come la madre devulo, israisi. Sarga sarlo, sunabudi, ujagus. Intam jirani menjanci misiutarong yatalo, sudman kampulitro, kuri sali, kansali. Baksani, Richard Joan ko, susnaci. आमचा इस्पटा ग्रास होता है मी आमच्या पहिल्या मुख्य सांची पत्करून आमकां ताळ्ळें पडोली पूण वायटांतले आमकां घेवन मरे दावचें मोपी हांगा आतां आनी आमच्या मरणाचें घेवन मरे दावचें मोपी हांगा Bagaimana mereka macam mau piang kati dunia kita atau macam siapa ini sudah macam semua. Bagaimana mereka mau piang kati dunia kita atau macam Bagaimana mereka mau piang kati dunia kita atau macam
त्या संसाराक आदेश मागून सर्गी बापाच्या घरात गेल्या त्या संसार जिवितीने काबार करून सर्गीच्या जिविताक निमंत्रण गेले असता सर्गी जाऊन भुरग्यांक मातरांक तुमकां दूध बघता आसतना पिकार बापाच्या नांवार तुमच्या नांवान तुमकां उजवाड पाठयता तसो तो तुमकां उसवण दिवन आनी तुमकां सांगात दिवन मागता आसतना की आमच्या भयणीक त्याचो सर्गीचो विशय सर्गीचें सूख लाभून दिवन ताचे मागता कष्टांतल्यान येया
वचन भक्तेल्या नोयेया दितलो विशेष हांव तुमकां वचकातेल्या नोयेया वचन भक्तेल्या नोयेया दितलो विशेष हांव तुमकां तुका मोशी माणसां पावल्या सगळो दिसा दिला कैलासा देव तुजो म्हणून दुस्मान केलून आसता कश्टातेल्या नोयेया वचन भक्तेल्या नोयेया दितलो विशेष हांव तुमकां सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आनी सासनाच्या देवा आमी तुका सरपडून प्रार्थिता तुज्या आसा करणी स्टेला पसन असो आत्मो ह्या संवसारांतलो तुजे सरशी येवंक तुवें फरमायले तिका उजवाडाचो आनी शांती समाधानाचो जागो फावो कर मरणाची दारां ती सुरक्षीत उतरोवन वचूं आनी भक्तांच्या निवासांत आनी अब्राहमाक आनी ताच्या संततेक बसयलेल्या भागी प्रकाशांत ती आसूं तिच्या आत्म्या कसलेंच नश्ट जायना जावं बगार वर्तो तो पुनर्जीवनपणाचो आनी इनाम दिवचो दीस उदेताना तिका तुज्या भक्तां बराबर पुनर्जीवन कर तिच्या प्रधानी पातकां बोगस आनी ती तुजे सवय अमर जिवीत आनी सासनाचे राज जोडू क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं आमेन एक घडीभर मौन रावन तुकेच तू कुटुंबा पसरतू आमी मागया देव आमच्या दारोका समेस्त मनशांक सोडोवच्याक आनी मरणांतली जिविताक पावोवच्याक तुवें कुशेन मरण सोंसलें तुमी मेदनांतलेले काकुळटीचो देखून आमी तुका कांतेपणी उलो मारता आमच्या अंतरलेल्या भावाचेर भयणीचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तिची सगळी पातकां बक्षी सोम्या तूं एकलोच पवित्र आनी काकुळदार तुवें तुज्या मरणान भावार्थ्यांक जिविताची दारां उगडली आमच्या भयणी स्टेला पसन्नाक तुजे सरशिले वेगळी स्वरूप दिवं नाका बगार तुजे पदवेदार महिमेन तिका उजवाडाचो सुखाचो आनी समाधानाचो जागो दी तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सासनाचो विशय सर्वेस्परा तिका लाभय निरंतर प्रकाश तुजे फावय समाधानाक ते विशय आमेन
नवी जीवन ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सोबे असो. भोमोगच्या भावनां बहिणीनो, प्रवेश गीतांत आमी गायलें आत्मो म्हजो भोव आशेता तुज्या घरांत तुका देखच्याक. आमचें जिवीत ह्या संवसारांत देवाक देखच्याक एक तयारेची सुवात. आनी जेन्ना सांपावल कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्राक मरिफांत आमी समजता आमच्या भायले सैम मरण येता पण भितरलें सैम आपल्या कृपेन देव भरता. जेन्ना जशें मेलूं वांगते जरीत अत्रेकता तशें म्हजो आत्मो देवा तुका लागता. किर्तन सांत आमकां देवाच्या मुखामोड पळोवचें भाग मनशा जिविताचो शेवट म्हणलें दाखयता. आनी ह्याच परवशी आमची येयल्ली आमची भयण स्टेला बायल सोम्याक मेळोंक भायर सरता. आमच्या मागण्याच्या सांगातपणान देवदूतांच्या आंजाच्या जायते गायनामध्ये सरकार ती सोडून दी आनी सगळीं बापाचें दर्शन ती देखो दी म्हणून आमी मागता आसतना तिच्या जिवितांत आपल्या नेनारपणान केल्ली पाद्दां देव आपल्या मोगाळ पुताच्या काकुळटपणा मरिफात बगसून दी आनी सगळींचें राज तिका फावो करून दी म्हूण मागया. सांगता पदवेदार देवांच्या बापा तुजो पूत मेलो आनी मरणान तो पुनर्जीवन जालो म्हणून भावार्थान आमी वळखून घेता. ताचे सगळें मरण गेले आसल्यार आमचे भयणीक ताचे वरवीं संतोशान पुनर्जीवन जावंक फावो कर म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुबय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी रासभर चलयता सस्नाच्या सस्ना. घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, क्रिस्त जेजूच्या एकवटान मेळचे खातीर आमी पवित्र स्नान घेतलें तवळ ताच्या मरणान ती एकवट जावचे खातीर आमी स्नान घेतलें. हें तुमी नेणा. तशें आसता बापाचे महिमे बरीत सक्तेन क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो तेच परी आमी नव्या जिवितान चलचे खातीर आमच्या पवित्र स्नाना मारिफात आमकां क्रिस्त सोबे निके पिल्यांत आनी ताच्या मरणांत वांटेली केल्यान. कित्याक तो मेलो तशें ताचे सोबे एक जावन आमी मरूं जाल्यार ताच्या जिवंतपणान ती आमी भागीदार जातल्या. पातकी Name.
सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमचे सवे आसो स्वाम परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुम्या जेजू येवन पावतना लाजराक फोनान दवरून 4 दीस जाले म्हूण ताका कळीत जालें. बेथानिया जेरुसलेमाक पयस नासलें, सुमार 2 मैलां भितर आसलें दुनियेंत. शहराचे साबार जुदेव मार्ता आनी मरियेक मेळोन तांच्या भावाच्या मरणा उपरांत तांकां बुजोवंक म्हूण आयिल्ले. जेजू येता म्हूण आयकताच मार्ता ताका मेळोवंक म्हूण फुडें गेली, पूण मरी घरास रावली. जेजूक पळोवन मार्थान म्हळें, सोमिया तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो, पूण आतां जाल्यार देवा लागचें तुवें मागिल्लें सगळें देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका म्हळें, तुजो भाव जिवंत उरतलो. मार्था म्हणाली, तो निमाण्या दिसा जिवंतपणाच्या वेळार पुनर्जिवंतपणाच्या वेळार जिवंत उरतलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका सांगलें, हांवूच पुनर्जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो. जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत म्हणटा तो ससनाक मरसो ना. हें तूं सत म्हणटाय? तिणें जाप दिली, वय सोम्या, संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तूंच म्हूण हांव सत म्हणटां. देवाचे उदर हे भवानो आनी भयणीनो, आमच्या मोगाळ स्टेल्ला प्रसन्ना हिच्या मरणांतय दूख पावोवन तिचे खातीर मागोवंक आनी तिका आदेवस म्हणोवंक सर्व आमी सांगाता जमल्या. मरण म्हणटा आसतना आमकां दूख बेजाराय जावचें स्वाभावीक. तशेंच जिविताचेर सावळ उठचेंय सहज. आमचें जिवीत ल्हान आनी अनिश्चित. सांत जाकोब आपल्या पत्रांत म्हणटा, फाल्यां कितें घडटा तें तुमकां कळीत ना. तुमची जिणी म्हळ्यार कितें? थोडोच वेळ दिश्टी पडचे आनी उपरांत मायाक जावचें दुरा बरी ती. तशेंच किर्तनांत आमी आयकता, आमची जिणी सकाळीं वाडटा त्या धना बरी. सकाळींचें तें फुलता आनी वाडटा, सांजेचें तें भावता आनी सुकता. मोगाचें न्हू, एक सांगणी आसा, जिवितांत कितेंच निश्चित ना बगार, मोरान आनी सुंक वा टॅक्स. आनी एक बरो बुदवंत वकील मेळ्ळ्यार सुंकपुनी उणें करीत वा उरयत, पूण मोरान कोणाच्याच सुकोवंक जायना. त्या देखूनच एक बरयणार जॉर्ज बर्नार्ड शा अशें म्हणटा, मरणाचे आंकडे या अंकीअंश स्टॅटिस्टिक्स आजुनी बदलूंक ना. एकांतलो एक मनीस मरता. तशेंच एक ग्रेक भाशेचो नाटकिस्त सेपक्लफास म्हणटा, मनीस संवसाराच्या सर्व आजापा पैकी वर्तो आनी श्रेश्ठ जावन आसा, तरी मनशाक मरणाक परिहार सोडूंक जावना. तर आमकां एक सवाल उदेता, अखेरीक मोरान जैत वरीत गी? खंडीत जावन ना. कित्याक उपादेशाक ग्रंथ आमकां सांगता, जल्मोंक एक वेळ, मरोंक एक वेळ. आमच्या मरणा मुखांत्र आमी ह्या संवसाराक आदेवस मागता, ह्या संवसार आमी सांडून वेता शारिरीकपणी. पूण क्रिस्ताच्या क्रिस्ती भवार्था प्रमाणे क्रिस्ताक जाणा जाल्ले सर्वांक मरण एक अंत न्ही. क्रिस्ताचेर भवार्थ दवरल्या हर एकल्याक मरण खंडीत अंत न्ही. कित्याक सांत पावलो एक वर्तें सात आमच्या मुखार दवरता.
कोरिंदकारांक पयल्या दुसऱ्या पत्रांत तो सांगता संवसारी आसा ते बिडार ती आमची कूड सोडून गेल्यार ससनाचो निवास आमकां सरकार तयार आसा म्हूण आमी जाणाव. कित्याक आमी दोळ्याच्या दिश्टीन न्हय भगार भवार्थच्या उजवाडान चलता. मरण आनी मरणाची भिरांत आमचे मुखार येताना हे सत आमकां भरवसो दिता आनी जियोवंक ह्या क्रिस्ताचेर चड आनी चड भवार्थ दवरूंक आमकां आदार दिता. एक तत्वशास्त्री सांगता जिवीत एक संपूर्ण जावप दिवंक जायना तसलें एक मिस्तेर, तशेंच मरण एक सावल करूंक जायना तसलें वास्तविकता. खंडीत जावन मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, मरण एक सत ह्या वास्तविकता. देखूनच जेजू क्रिस्त तशेंच ताचे फाटला उजार जाल्ले आमी सर्व क्रिस्तांवां मरणाचेर जैत व्हरूंक शकता. क्रिस्तांवाचो आनी धर्मसभेचो केंद्रबिंदू ह्या फोकल पॉयंट जावन आसचो जेजू क्रिस्त उमकळचो तो खुरीस. होच आमच्या भावार्थाचो तशेंच आमच्या धर्माचो व्हरतो संकेत जावन आसा. आमकां कळीत आसले प्रमाणे हो खुरीस एक नालिसायेचो संकेत जावन आसलो, एक नासाचो संकेत जावन आसलो, तशेंच एक मरणाचो संकेत जावन आसलो. पूण जेन्ना कोणा मुखार सगळो संवसार रचलो की तोच जिविताचो धनी ह्या खुर्सार उमकळटा, तवळ तो खुरीस जिविताची गुर्त जावन बदलता, तशेंच मरणाचेर जैताचो गुर्त जावन बदलता. जेजूक खुर्सार मारता आसतना जेजू मेलो, जेजून आपणाक संपूर्ण रितीन मरणाक समर्पिलो. सगळे मरण ताचेर आवारसिलें. जेन्ना हे मरण जेजूचेर आवारसिता तेन्ना मरणच मरोंक आरंभ जाता, म्हळ्यार मरण नाश जावंक आरंभ जाता. जे मरण मनशाच्या जिवितांत अखेरीचो हांसो आसतालें, तशेंच मरणाचेर मनशाचेर जैत व्हरतालें. आपल्या मरणाक आपल्या मुखार आयिल्ल्या सर्वांक जिव्यांच घेण सोडतालें तें मरण क्रिस्ता मुखांतर नाश जालें. क्रिस्तान खुर्सार मरोन तें मरणच काडून उडयलें. क्रिस्ता मुखांतर जिवितान मरणाक घेण सोडलें. कोणाच्यानी आडोंक जायनातलें तें मरण, कोणाच्यानी समजूंक जायनातलें तें मरण क्रिस्तान खुर्सार मरोन नाश केलें आनी आमकां मरणाचेर जैत जोड दिला. हो जावन आसा आमचो भवार्थाचो गुट. त्याच भवार्थ्यान आमी आमची क्रिस्ती जिणी आमी ह्या संवसारांत जियेता आनी एक दीस आमकां बसयलेल्या त्या सर्गाच्या राजांत वचोंक आमकांच आमी तयार करता. मोगाच्यानो ही खुर्साची खाणी जावन आसा क्रिस्तान मरणाचेर जैत व्हेल्ली खाणी ह्या घडीत. आज हेंच घडीत आम्हा सर्वांच्या जिणयेची खाणी जावन आसा, तशेंच आमच्या सर्वांच्या जिणयेचें एक घडीत जावन आसा. मेल्ल्यांच्या मिसाच्या महास्तुतेंत आमी वाचता क्रिस्ताचेर भरवसो दवरून मेल्यांत तांची जिणी अंत न्हय भगार बदलावन या उतरवून. क्रिस्ताचेर आमी भवार दवरून आमी मेल्या तर आमची जिणी अंत जायना, भगार ती बदलता आनी सर्गाच्या राजाक आमी वचोंक पावता. एक बदलावन ह्याच बदलावनाच्या विशयांत सांगून एक याजाक जॅक म्हणलो अशें विवरण दिता. तळ्याच्या तळांत ह्या पोंदां थोड्यो किडयो सोरोन आसतात आनी तांच्या थंय एक चिताप आसता. आमचे थंय थोड्यो किडयो तवळ त्या झाडांच्या त्या तावराची झाडां आसात ताच्या देंठात वयर सोडून वयर वेतात. तून पियो फाटीं येनात. तांचे थंय कितें जाता आमी नेना. त्या देखून सर्व किडयो मेळोन एक निर्धार करतात आनी मुखार पयलें कोण आमचे तावन वयर वेता ताणें आमकां फाटीं येवन परत्याक सांगायचें थंय कितें जाता गी, कितें आसा गी म्हणून. अशेंच त्यो किडयो सोरोन आसतात. प्राकृतीक नियमा प्रमाणे एका किडीचो वेळ येता, ती कीड सोडून वयर येता, त्या तावराच्या खोल्यार बसता आनी उजवाड पळयता, संवसाराचो उजवाड, सुर्याचो उजवाड पळयता. त्या वेळार ताचें थंय बदलाव
लावन येता ताका रंगाळ पाकाटे फुटतात एक बिरमुटी जावन या ड्रॅगन फ्लाय जावन उगता त्या थळ्याच्या वयर ती मुंडी काडटा उगता आनी पळयता थळ्याच्या थळार ताका ताचे सांगाती खिडयो दिसतात पूण त्या बिरमुट्येक उदका भितर वचून तांकां सांगूंक साध्य जायना ही खीड उदकांत आसली वयर येता तिचें तें बदलावन जाता नवें जिवीत ती जियोंक आरंभ करता कुशयेन उबोन वता तशेंच जावन आसा आमचें क्रिस्तांवांचें जिवीत आमी मेल्ल्या तक्षणा ते अंतने बगार आमच्या जिणेचे नवो आरंभ आमी ह्या संवसारांत जियेता उपरांत ह्या संवसार सांडून वेता केवळ शारिरीक रितीन आमी सांडून वेता पूण आमचो आत्मो सर्गराजाक प्रवेश जाता थंय एक नवें जिवीत आरंभ जाता इस बदलावण्याचें जिवीत मोगाच्या भवना आनी भयणीनो क्रिस्ताचेर भरोसो दवरून क्रिस्ताचेर भवार्थ दवरून आमी मेल्या तर आमचे देही असलीच बदलावन येता आनी आज मरण पावलेली आमची भयण आमची मोगाची सरला प्रसन्ना ह्या बदलावण्यांत एकवटल्या आपल्या जिविताच्या अखेर पर्यंत एक दृढ भवार्थाची स्त्री जावन जियेवन आमची भयण सरला प्रसन्ना क्रिस्तान बसयल्या त्या गांवांत वचून पावल्या बदलावण्याचें जिवीत जियेवन आसा तशेंच तिणें ह्या संवसारांत आसतना क्रिस्त संगी मेळोन मरणाचेर झोसले आनी ती क्रिस्त संगी जैत जोडून सर्गराजाक पावल्या ती एका कुटुंबांत जियेवन एक बरी धूव जावन भयण जावन आवय जावन टिचर जावन तशेंच एक देखी बरी जीण जियेल्या विश्वासान क्रिस्ताचेर भवार्थान जियेल्या तशेंच आमकां एक मार्गदर्शक जाल्या तशेंच आमच्या मुखार ती गेल्या त्या सरगराजार जावन आमकांय आमचे खातीर ती मागोवन आसा त्या देखून मरण एक दुखाचें घडीत आमी मनीस जावन आसा खंडीत जावन हे दुखाचें घडीत पूण आमकां भरवसो आसा ती आमच्या मुखार गेल्या आमचे खातीर मागता तशेंच आमकांय तिचे सांगता एक दीस संगाता मेळोंक आसतलें म्हणून देखून मोगाच्या भावना आनी भयणीनो आमी इतलेंच करयेत तिचे खातीर आमी मागया तिच्या ह्या बऱ्या जिणेक देव भोवो तो इनाम दिवन दी तशेंच सरगराजार तिका एक परतो जागो फावो करून दी आनी ससनोचो विशय तिका लाभूंक दी म्हणून आमी मागया आमेन आमकां सर्वांक जिविताचे देणे दिवन तुज्या अमर जिवितांत आमकां भागीदार केल्यात ह्या जिविताचें मोल समजून सदांच तुजे ते उपकारी मनान जिवंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता तुमची जबाब बापा आमचे प्रार्थना आयक बापा आमचें प्रार्थन आयक ह्या संवसारांत अंतरलेल्या आमच्या भयणीक ससनाच्या जिविताचो वांटो दी आनी तुज्या भक्ता सवे ससनाचो संतोष भोगूंक फावो कर म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक आमच्या भयणीच्या मरणा मोळीफात दुखेस्त जाल्ल्या तिच्या कुटुंबाक तूं बुजय आनी तांचें दूख थांबोवंक बळ दी म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक आनी सदांच येवच्या खऱ्या आनी जिव्या देवा आमच्या भयणी स्टेल्लाबायक तुज्या हातांत आमी समर्पिता तुजें थंय आसा काकूळ तूं आनी जिविताची भरती ही जिविताची संपूर्ण भरती तुज्या व्हड काकुळतीन ही आमच्या भयणीक फावो कर आनी सगळेंचें सूख तिका भोगूंक फावय हें आमी मागता तुज्या मोगाळ पुता जेजूचे नांवे Sarva
पासून पेटोवचें बलिदान सरपदवेदरामच्या मुखार बापाक मांडटा तसलें जावून मागात. सर्वेस्वरामच्या कणवळ्या बापा तुजे साखरे सल्लाचे सोडवणी पासून आमी तुका हें बलिदान समर्पिता. जेजूक आपलो सोडवणदार म्हणून तिने ह्या संवसारांत मांडून घेतलो, तर तो तिका दयाळ म्हूण सुबेदार कसो आतां मेळो म्हणून नम्रतेन आमी तुज्या लागीं मागता. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्वरामच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व दय जेजू क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो खाय दोनी तिसवणी आमच्या फायद्यासो. मरणांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकां बागी पुनर्जिवनपणाचो परवसो उदेलो. मरण कोणाक कसो सुकना म्हूण आमकां दूख भोगता, तरी आमर जिविताची बसवणी आमकां बसवण दिता. सर्वेस्परा तुज्या भावार्थ्यांचें जिवीत सरणां तें बदलता. हे संवसारांतलें जिवीत मोडून वेता आनी सर्गार सासनाचो निवास तयार जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर्व दळबारां संगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. तूं पवित्र आनी तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें मुडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकांचे मोक्षान मेळच्या तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारो वतलें. हें म्हज्या उगडसा करात. भावार्था सुगूट परखटुया. मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उडो आनी सर्वणीची खाल्स तुका समर्पीत हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जे तुजी कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमेस्ता पवित्र आत्म्या बरोबर एकठांय कर म्हूण
आमी नम्रतेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या येसाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेश्वरा, तुझे साकरणी सल्ला फसरणाची काकलूत कर. तिका ह्या संवसारांतली आयच्या दिसा तुवें आपोवन व्हेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली, तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जिवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो दवरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमच्या सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांवकार मरिय देवाचे माये संगती, भगवान जुजे, भगवान धर्मदूता आनी सर काळे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. तियास जेजू वरवीं, तियास जेजू संगता, तियास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. सर्गींचे रास आमचें दायज ते आमच्या बहिणी क्रिस्टला बायक मेळच्या पासून मागून सुमयान सकयल्या मागणे संगता मागया. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येव, तुजे कुशी सरकार सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळें पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय समाधान संतोष आमकां दी. सर्गींचें भाग आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशें तरेक आमकां तुज्या उदारका कोळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदूता म्हणी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे बरोवन तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सस्ताक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाचे श्री संसाराचे पावतले आमची मदत कर. देवाचे श्री संसाराचे पावतले आमची मदत कर. देवाचे श्री संसाराचे पावतले आमकां शांती दी. पळया सासनाच्या जिविताचें खाण जेजू क्रिस्त आमचो सोमी देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सुमेस्त सुभागी. म्हाका फावना तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासनाच्या जिविता सांबाळून. Oh
प्रिथिवंत बापा, या आमच्या संसाराच्या पयल्या वेळार तुझ्या पुताचे मांस आनी रगत आमच्या वाटेचें जेवण जावंक तुवें दिलें, तर या पवित्र जेवणान तुवें पोसलेल्या आमचे बहिणीक सासणाच्या जेवणाक आतां बसय म्हूण आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. सर्व आमी बसया, सरल्या आमच्या बहिणीच्या आत्म्याक शांती मागून श्रद्धांजलीचीं उतरां पाठयता आमचो मोगल सुभद्राब बाप जेरी पडला. जेजू क्रिस्तातय मोगाळ भाव आनी भयणीनो, आमी हांगासर ह्या सतीच्या वेळी आमची देवादेन भयण स्टेला प्रशांताच्या निर्जीव कुळी भोंवतणी आसून दिसाचें बलिदान आमी भेटयलें आनी आतां तिच्या जिविताचेर एक नदर घालूंक हांव आशेतां. आमी सुमेस्तांनी बऱ्या गवळ्याचे पिंतूर आमी पळयलां. जेजू एका शेळयेक आपल्या खांद्यार घालून आसा आनी तें जावन आसा, जेजू जावन आसा बरो गवळी आनी हर एकी ताच्यो शेळयो ताच्या मोगाच्यो म्हणून. देवादेन बेंजामिन डिसोजा आनी मेरी कॉसेस कार्लोच्या 7 जाणां भुरग्यां पैकी देवादेन स्टेला पाशेन्ना चवथी जावन आसा. 25,1943 इस्वेंत तिचें जनन जाल्लें आनी तिच्यो दोगी भयणी धार्मीक अभ्यासांत आशिल्ल्यो. एकली सिस्टर लेतिशा SNMI कॉंग्रिगेशनाच्या मेळांत आशिल्ली, ती देवादेन जाल्या. आनी हांगासर तुमी मस्तू अपोस्टोलीक कार्मेलाचे सिस्टर हांगासर तुमी पळयता, कित्याक सिस्टर मोनिका तिची भयण ती AC सिस्टर जावन आसा आनी हांगा आसा. येस्तुबाई ह्या पोस्टाची येस्तुबाई म्हणून गांवार प्रख्यात जाल्ली. आपलें सुरविल्लें शिकप तिणें तोडामेल मोडांकाप इगर्जे इस्कॉल आनी पुरविल्लें शिकप भंडारीपेट्टो SVS हायस्कूल थंय तें संपोवन कापितान येवन तिणें टिचर ट्रेनिंग करून बेंगलोरच्या चामराजनगर, कोळ्ळेगाल आनी कुंबळ्या अशें ती एक शिक्षकी जावन तिणें भाव करून आपली जानवाय तिणें भुरग्यांक दिल्ली जावन आसा. 34,1973 आतां आमी लोरेटो पूण त्या काळार सायब सर्वोदराची भुरगज आग्रार देवादेन बाजेल प्रसन्न लागीं ती लग्न जाली. 1998 तिचो पती बेजिल प्रसन्न देवादेन जालो. लग्न जाल्या उपरांत आपल्या शिक्षकीचें व्रत तिणें सोडलें आनी आपल्या कुटुंबाच्या खातीर आपल्या येसमान्या सरसिंग बाजेल प्रसन्न सांगता ती गटाक गेली. कित्याक बाजेल प्रसन्न ल्हान भुरगो आसतना तावन चिकमंगळूरच्या संपेकाण म्हणल्यार त्या तोटांत रेटर जावन तो भाव करनाशिल्लो आनी संपेकाण बी आसा काकडीत आसतना चिकमंगळूर जावन 2 वर्सां भुरगो 2 घंट्यांचे पॉयंट मुंदरसून व्हरक आसा. काडूर पिडूर बिरूर अजंपुर उतरण थंय अशें त्या तोटांत ताणें 6 वर्सां म्हणजे तो देवादेन जाता पर्यंत ताणें थंयसर वावर केलो जावन आसा. आनी ह्या जोड्याक त्या भुरग्यांचें तें देणें देवान फावो केल्लें जावन आसा. क्लेटस प्रसन्न, ज्योती प्रसन्न आनी किरण प्रसन्न आनी तसो वावर ते करून आसात. लगभग 11 वर्सां गटार रावन आपल्या भुरग्यांच्या फुडारा खातीर ते लोरेटो तांकां बरें शिकप तशेंच मुखली तांकां तांच्या वावराची वाट करपाच्या खातीर ती हांगा येवन वस्ती करता. आनी त्या वेळार 1987 2001 पर्यंत देवादेन राजीव गांधीच्या घरांत
उपरांत पोस्ट मिस्ट्रेस जावन तिणें सेवा दिली आनी उपरांत ती घरास रावली. फाटल्या एका वर्सांत तिका उगडासाची सतत उणी जावन येताली आनी 14 मध्यान राती काळजागात जावन देवाच्या रासाक ती फाटी गेली आनी देवान तिका आपोवन गेलें आनी आमा सर्वांकी तिणें आदेश मागलो. तिचें 82 वर्साचें संवसारीक जिवीत भोसड अर्थावरीस जावन आसा आनी तें भोव चड सुंदर जावन आसलें. ती एक खालती मनीस जावन आसली. सादें तिचें जिवन आनी सत्यवंत ती जावन आसली. तितलेंच मात्र न्ही, ती एक पाप मनीस जावन आसली. कोणाच्या लग्नाक ती वचनासली, कोणाच्यो खबरो ती उलयनासली आनी कोणेंय तिचे कडेन कितेंय केलें उलयलें जाल्यार ह्या कोणाचोय अन्याय आक्रमण उलयल्यारी तिचे थंय नातुलें तें कोण ती तांकां हेरांक सांगताली तें पुरा काळजाक सोडया आमी मरतना मरतांगी म्हणून. संवसाराचें जिवीत तिचें संपलें आनी तिचो उडास मात्र आमकां तिच्या जिवितांत जेजूचें दुसरें येणें तें जारी जालें. जनवायस ग्रंथ म्हणटा नितीवंताचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात. वय आमच्या भयणी स्टेला पासून असो आत्मो देवाच्या हातांत सुशेगस आसा. तिचो आत्मो शांती समाधानान तो आसा. त्या देखून सांत पावलो सांगता क्रिस्त थंय सुमेस्तांक जिवंत उठयतले. तो जावन आसलो तिचो बाबार्थ. एक देवत कुटुंबाची ती जावन आसली. एक मागण्याच्या स्पिरितान ती बरयल्ली जावन आसली आनी कशें क्रिस्त थंय सुमेस्तांक जिवंत उठयतले तशेंच आमची भयण स्टेला पाशेनाय तिकाय तेंच भाग तें फावो जातलें. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज आमच्या भयणीच्या अंतीम विधेयाक मिसाचें बलिदान भेटयलो आमचो विगार तशेंच प्रिंसिपल बाब आनी हांगा मिसाक हजर जाल्ल्या याजक जीवन आनी सर धार्मीक हांगासर वस्तू जाणां भयणी आसात, येसी सिस्टां आसात तांकां तशेंच फादर मुल्लास तुंबे आनी सर आमच्या वाड्याकारां आनी पयल्यान पयलें आमच्या भयणीची फाटल्या वर्सांत हांव ह्या पयले थोड्या फावटी तिची भलायकी बरी नाशिल्ली आनी तिका तोळ भेट करूंक वस्तू जाणां येतालीं. तिच्या लागीं उलयतालीं, तिका सहकार दितालीं, तिका प्रोत्साह दितालीं आनी त्याच प्रकार फाटल्या वर्सांत हांव प्रत्येक जावन सिस्टर मोनिका तिणें हप्त्याक 1 फावटी म्हणले बरी या 2 फावटी म्हणले बरी ती तिच्या सांगाता वचून रावल्या, तिचे कडेन उलयल्या. त्या देखून तिच्या मेळाच्या तिच्या कॉंग्रिगेशनाच्या वडील असो आमी मनपूर्वक उपकार आमी बावुरता. कित्याक तांणी तिका परवणगी दिवन तिचे सरचेन रावन तिची जतन करूंक तिका तांणी सोडिल्लें. त्याच प्रकार प्रत्येक जावन ताची तिची सेवासाठी केल्ल्या मनीस तुवड्डर आनी वायलट डिसोजा हांकां सर्वांकी आनी तुमी सर हांगासर येद्या व्हडल्या संख्यान हजर जाल्यात. त्याच प्रकार आमच्या सर वाडेकारांनी तिची खबर आयकून घरा बसून मागणें केलां आनी आजी थंयसर आसली आनी संजय त्या दुखाच्या पेजेन ती भाग घेतली. तांचो मनपूर्वक आमी उपकार बाळगता आनी प्रत्येक जावन क्लिटस प्रसन्नाच्या नांवी, ज्योतीच्या नांवी आनी किरणाच्या नांवी आमी काळजाच्या गुंडायेता म्हणून देव बरें करूं म्हणटा आनी दिस्तुवणी देवाची भरपूर बेसावां ही मागून धाडटली. त्या देखून आमी तिचे पासून आमी मागूंक आसा आनी ती सतीच्या राजवंतावन आमचे खातीर एकटीच जावन ती मागतली आनी मागून आसतली. देव तिका ससनाचो विशय दिवं दी आनी ताच्या त्या सांगाता मरियमाच्या सांगाता तिच्या पुता जेजू सांगाता
आनी सर सांता भक्तांच्या हिंडांत तिका थंय प्रवेश मेळोवन दी आनी त्या बऱ्या गवड्याच्या खांद्यार ती सदांच थंयसर विसयो घेवन आसून दी म्हूण आमचें मागणें जावन आसा. सासनाचो विशयो ती तिका येसोम्या निरंतर प्रकार तिचेर फांकय समाधानाची विशय घेवन दी. आमेन. गोमगोशिनो सगल्या आमच्या भयणीक सेला बायक सगळ्या फिरगस कुटुंबा तर्फेन सासनाचो विशय मागता आसतना सगळ्या दुखेस्त कुटुंबाक तिच्या भुरग्यांक आमी सगळ्या फिरगस कुटुंबा नांवान बसवान पाठयता. आमच्या भयणीच्या आत्म्याक शांती मागून मिसाचें बलिदान मंगळाराच्या दिसा 11:30 दवरलां. दुखेस्त कुटुंबान विनंती केल्या की हें आपोवण्या म्हणून स्विकार कर तुमी त्या दिसा येवन तिच्या पासोतून मागच्याक. सर्वांक उबे रावया. मातयेक लावचो कायदो भवर्तांच्या साली प्रमाणे पाळटना धन्य देवाक विस्वासून प्रार्थना. ह्या आमच्या भयणीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेश्वर भक्तांच्या वर्गांत जिवंतपणान अविनाशी करूं आनी तिचो आत्मो भगवंताच्या जम्यांक मेळो अशें मरणाच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या पासांतलो सुकून बाबा लागीं राजी जावंक बऱ्या गवड्याच्या खांद्यार सासणीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वायप आनी भगवंताचो संगात तिका फावो जावं. या विनाशी जिवितांत तुज्या साकरणीक सवार देण्यानी तुवें भोगली अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्तदयी भक्तांच्या एकवटाची पुना जावन दिली पुना जावन आमकां दिली देखून आमी तुका अधीन आसा. सर्वेश्वरा आमचे प्रार्थना तुका कोटीन मानून घे. तुज्या साकरणीक सर्गींचे दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आसून आसा दी पवर्ताच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवून दिशी कर अशें क्रिस्त सवय पावून तुज्या संगाता आनी आमच्या भयणी बराबर आमी सगळीं सदां काळजी घेवं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं Jerusalem,
प्रार्थना. सोम्या जेजू क्रिस्ता 3 दीस फोंडांचो विशय घेवन तुजेर विश्वास दवरतल्यांचे कोण तुवें पवित्र केले. अशें जरी कुडयेक निके कुंकूप करतात तरी पुनर्जीवनपणाचो भरवसो वाडयतात. हें आमचें प्रार्थना मानून घे. ह्या फोंडांत तुज्या साकरणीक शांत विशय मेळो. तुमचो आमचें पुनर्जीवनपण आनी जिवीत देखून तिका पुनर्जीवन करतास तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान ससनाक प्रकाश भोगोवंक तिका पावय. जियेत आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या भयणीक ह्या जिवितांतली आपणा चडशीं देवान आपयली देखून मातयेची केल्ली तिची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो ख्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो. देखून आमच्या भयणीक सोम्याची आदीन करुया. सोमी आपले शांतीत तिका वेंगू आनी निमाण्या दिसा तिची कूड पुनर्जीवन करूं. आमच्या भयणी पासत आमच्या जेजू क्रिस्त लागीं आमी प्रार्थुया. ताणे म्हळें हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत. म्हाका सत म्हणटा तो मरात जाल्यार जियेतलो आनी म्हजें जिवीत म्हजें तें जियेता आनी म्हाका सत म्हणटा तो ससनाक मरचो ना. लाजराच्या फोंडार तूं रडलोय. सोमिया आमची दुखां पुसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केले. आमच्या भयणीक स्टेल्ला पाशनाक सासणेक जिवीत दी. आपले पाप रडलेल्या स्वराक तुवें सर्ग बसयलोय. आमच्या भयणीक तुज्या राजांत घे. आमच्या भयणीन पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली. तुज्या भाग्यवंताच्या जाम्यांत तिका एकठांय. आमच्या भयणीक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसली. तिका तुज्या सर्गीच्या जेवणाक बसय. आमच्या भयणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या. भावार्थाचे बुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या भरवशान आमकां धैर्य दी. आमचे बापा सर्गीच्या सर्वेश्वरा आमी तुज्या लागीं प्रार्थना. तुज्या मेल्ल्या साकरण्याची सल्ला पसन्नाची काकूळट कर. आपल्या करण्यांची शिक्षा तिका दिवं नाका. कित्याक तुजी कुशी पाळोवंक तिका मन आसलें. खऱ्या भवार्थान हांगा तिका भवार्थ्यांची एकवटयली. तेच परी तुज्या काकूळटीन सर्गी देवदूतांच्या वरांत तिका स्वागत मेळो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. देवा तूं भक्ती बरीत मागण्यांक कान दिताय. आज भक्तीन केपिल्ल्या ह्या तुज्या साकरणीक सल्ला पसन्नाक विसलेल्या संगता सर्गींच्या सुखांत वाडला पळय. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. ससनाचो विशय ती दुकान मोगार बहिणी काढे माता Moga
Faculty cha mogaderia